जायत्या चुकीच्या कारणांक लागून गोयची कोलवाळ सेंट्रल जेल फामाद आसा। ड्रग्स आनी फोन मेळपाच्यो जायत्यो घडणुको ते घृणास्पद मारपेटाक लागून हे जेल बरेच गाजला। पूण प्रश्न तडीक लागपाची चिन्हां दिसनात। केन्ना कायद्याचो भंय लोकांमदीं आनी मुख्य म्हळ्यार कैद्यांमदीं येतलो काय ही परिस्थिती अशीच उरतली, वेळच सांगतलो। किरे आले मारलो तुका? जेल ब्लॉक 4 में जेल के अंदर। कौन सी जेल में? कोलवाले जेल। कैसे मारा? क्यों मारा? क्यों मारा? ऐसे हम लोग इधर आई हाँ? मारा क्यों? किसने मारा? किसने लेकिन क्यों मारा? मारा किसने? बोलना नहीं हो रहा है। नहीं किसने मारा लेकिन? किसने मारा? मारा किसने? क्यों मारा? क्यों मारा लेकिन? कौन कौन से मारने के लिए? गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आणि भक्ती पैबाळगी। बायडा चिंचणी दोंगराळ वाठारांत उजो लागिल्ल्यान लोकांच्या पिकावळींचे बरेच लुकसाण जाले। कांय तरणाटे थंय वचून मस्तीपणां करतात, उजो घालतात। देखून ही घडणूक घडिल्ल्याचे थळाव्यांचे म्हणणे आसा। पळयात रमेश नाईक रावताचो रिपोर्ट। आज आमी आसात ते बायडा चिंचणीम आसात आनी ह्या बायडा हांगा जो दोंगर आसा हो सद्याक पेटपाल लागले कडेन आसा। काल राती जे भुरगे थंय पिकनीक करपाक वयतात या मौज मसाक करपाक वयतात हे खंय तरी उज घालतात अशें स्थानीक लोक सांगतात। आनी त्याच बरोबर पंच मेंबरांनी सांगले कडेन आसा की हे लोक थंय बसतात, पार्टी करतात, ड्रग्स मारतात, नाकासले थंय हें करतात आनी लास्ट उज घालता आनी वयता म्हणून आज ह्या उज्या खातीर आख्खे थंयचे दोंगर जो आसा वो चारी सायडीच्यान लासोन गेले कडेन आसा। थंय पंचायतीन चिंचणी पंचायतीन काजू घातले त्यो लासोन गेल्यो। थंय कितलीशीं जनावरां आसात तांकांय कितें जाता म्हूण देव बाबडी जाणा, ती आतां खंय वचपाची। त्याच बरोबर थंय जी आमची ट्रेडिशनल काण्णां आसात, चारो आसात, चुन्न आसात, हे जे फळावर आसा हे आतां खावपाचो टायम आसा आनी ह्या खावपा टायमार थंय तेणी उज घालून आज तेणी ते लासोन उडयले कडेन आसा। राती इतलो उज जालो की सगळे लोक थंय एकट्यान जालो, पूण करतले कितें की थंय कांयच उपाय ना। थंय फायर ब्रिगेडूय वचना आनी कांय ना। फायर ब्रिगेड येवन परती गेली कित्याक थंय वचूं मेळना, रात जाल्ले कारणान चड त्रास जाले। म्हणटरीक आमी सरकारा कडेन मागतात की असली जाग्याचेर खंय तरी मातशें स्ट्रिक्ट एक्शन घेवचें म्हणून, कित्याक हे रात रातभर भुरगीं जे पार्टी करतात, लारतात भर पळय जे जागतात हेंचेर खंय तरी एक्शन घेवपा जाय। तो एक कडेन 2 कडेन उज गायलो हा, पण पर्पसली गाताय। पार्टी 1 म्हयनो पयलो सकयल्यान गायल्लो आनी थिंगा आमी पंचायतीन आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान 400 काजू रोंपून रोयल्ले, ते इतले लासून उडयले। आनी आतां थिंगा ते वयर आमगे पुरीस आहा, त्या पुरसा कडेन भुरगे सांजेचे कॉन्ट्रॅक्ट्स मारूं वयताय, पियों वयताय आनी हेम तो उज घाताय ते थिंगा गडगडे। हे फर्स्ट टायम न्हू, एवरी इयर हें जाता। आतां थिंग सगळें इतलें रुकोड लासोन काबार जातलें आनी तो उज कंट्रोल करना। थिंगा दुसरें म्हणटा ते फायर ब्रिगेडूय वचपा जायना थिंगा। हांव आतां वचोन येयला, थोड्या भुरग्यांक घेवन गेल्लो, बट इट इज व्हेरी डिफिकल्ट टू कंट्रोल दॅट फायर। भितर जनावर बी खूब आसा, बारीक बारीक जायते सोंशे आनी अशें बारीक आमगे थिंगा जायते आहा। वाघ सुद्दां आसा न्हू, वाघय लेपडय आसा, येताय न्हू केन्नाय थिंगा ते हॅबिटेट तेंगेले आनी ते उज ते बुड्यांक कोण उज घाता, हांव नको ते कित्याक घाताय ते एवरी इयर घाताय आनी हे लासून उडयताय सगळें इतलें। आतां थिंगा चान्नां, कांडां, चिवरां बिरां सगळीं जालो आहलोलीं, सगळें लासन काबार जातलें। नको हे भुरगे कित्याक हे उज घाताय ते सोमना म्हाका। अरे तूं वयताय ती प्लेसीर, ती एक होली प्लेस पयली वयर सद्या पुरीसा आहा थिंगा, ब्युटिफूल व्यू आहा, सिनीक व्यू आहा थिंगा, एन्जॉय दॅट ब्युटी। तो उज घालूं वचना काय थिंगा। गोवा 365 खातीर रमेश नाईक रावत, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार। कला अकादमीत जाल्ल्या नाट्य सर्तीत गुंडुलेसांव जाल्ल्याचो आरोपाचेर जाप मागपाक कला राखणमाण कला अकादमीच्या अध्यक्षाक वचून मेळ्ळे। संबंधितांचेर कारवाय चल्ल्या आनी तांकां शोकस नोटीसी धाडल्यात खंय। अध्यक्षान अशी माहिती दिल्या। नमस्कार। आज कला अकादमीच्या अध्यक्षाबरोबर कला राखण मंडळाची ही पहिलीच बैठक एका इमर्जन्सी कारणा खातीर आमकां घेवची पडली। आणि तुमकां सगळ्यांक खबर आसा कला अकादमीची जी नाट्य स्पर्धा जाली त्या नाट्य स्पर्धेत एक गैरव्यवहार जो जालो आनी अशे आरोप सद्या आसा हांगासरल्या 2 मराठी नाट्य स्पर्धेंतले। तर ते जे आरोप आसा तर त्या संबंधी कितें जालां, फुडें कशी कारवाई जाल्या काय ना आनी जावंक ना जाल्यार कित्याक जावंक ना
असो विशय घेवन आमी आयज चेअरमॅनाक मेळ्ळे आनी चेअरमॅनान सांगलें की थंयसर ते जे संबंदीत अधिकारी आसले तांकां शो कॉज नोटीस केल्ली आसा आनी तेंच्यांनी उत्तर दिल्लें आसा. आतां फुडली कारवाई अजून तेजेर जाल्ली ना. तर कला राखण मांड म्हणून आमी हो विशय खूब गांभिर्यान घेतला. कारण कशें आसा की ह्या स्पर्धेंतल्यान जे कितें गैरवेव्हार जालो ताका लागून फक्त कला अकादमी गोंयचे कलाकार इतलेंच न्ही तर महाराष्ट्रांत सगळे कडेन आयज कला अकादमीचें नांव बदनाम जाल्लें आसा. आनी गोंयचे कलाकार जे आसा हे खंय तरी आतां म्हणजे साशंक जाल्ले आसा की आमी फुडें ह्या स्पर्धेंत सहभागी जावप काय ना जावप. कारण अशा प्रकारचे जर गैरवेव्हार जाता आनी इतली मेहनत घेतल्या उपरांत तेंची बक्षिसां समजा अशी खंय तरी फाटल्या दारांतल्यान दिली वयता जाल्यार मागीर ती अत्यंत वायट गजाल कला अकादमीच्या एकंदरीत प्रतिश्ठेक बाधा हाडपी आनी आमच्या सांस्कृतीक धोरणाकूच धक्को दिवपी अशी ती गजाल असल्या कारणान तेजेर गांभिर्यान चवकशी करची अशी म्हणून आज कला राखण मांड म्हणून आमी मागणी केल्ली आसा. ताका अनुसरून फुडें आतां ती आनी आमकां अध्यक्षानूय अशें आमकां उतर दिलां की हेजेर कडक कारवाई जातली आनी मॅसेज आमी वेवस्थीत दितले लोकांक की अशें ह्यान फुडें केन्ना जावचें न्ही. आतां हें सगळें सांगता आसतना ती जी कायदेशीर कारवाई जावपाची आसा तेजे वेगळे हे आसता टप्पे आसता त्या प्रमाणे ती जातलीच. पयलीं एक रूल आसलो हांगा की कला अकादमीची जी नाट्य स्पर्धा आसा किंवा कला अकादमीची खंयची स्पर्धा त्या स्पर्धेन कला अकादमीच्या स्टाफाक भाग घेवपाक मनाई आसली. कित्याक आयोजकय तेच आनी तेतूंतलेच सगळे कला अकादमीचो स्टाफच स्पर्धा करता हें बरोबर न्हू म्हणून एक संकेत आसलो की बरोबर न्हू आनी तसो नियम आसलो. पण तो मदीं ना जालो तर तो नियम परत लागू करचो. ती फेब्रुवारीची जी बातमी आयिल्ली तातूंत भितर खूब धक्कादायक गजाल आशिल्ली. हो गट मराठी नाट्य स्पर्धा जी आसा जातूंतल्यान मागीर ते महाराष्ट्राकय वतात त्या नाट्य स्पर्धेच्या परीक्षकांक पयलीं कला अकादमीचो एक अधिकारी ताणें वचून सांगपाक लागलो की अमक्या नाटकाक म्हणजे तें नाटक आशिल्लें कार्मेलीन म्हणून नागेश महालक्ष्मी प्रसाद एक मंडळाची खूब प्रतिश्ठीत संस्था तांकां फर्स्ट प्रायज दिवचें आनी थंय तेन्ना तांणी तांकां सांगलें की आमचें तें लिस्टाकूच ना नाटक अशें म्हणून. तर ना तांकां दियात पळय तूं डायरेक्टरा कडेन उलय आनी डायरेक्टराक फोन लायलो आनी डायरेक्टरान ताका त्या फोनाचेर बातमी आयली ती अशी आयली की त्या फोनाचेर सांगलें की तुमच्या प्रत्येकाच्या बँक अकाउंटा भितर आपूण 50,000 रुपया घालता. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकर. आया कैसा उड़ रहा है देखो आगो. स्पंज पूरा जल के खत्म हो गया. सब खत्म, टोटल लॉस. ट्रांसफार्मर में भी जला ना हो. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकार आनी भक्ती बेबाळगी. केरी नागरिक समिती नायलॉन 66 जमिनींत IITक विरोध करीत आसात. ही आध्यात्मीक आणि पर्यावरण संवेदनशील भूंय. हे जमनीचेर कसलीच उदरगत करपाक मेळची ना. ताणें आपले ठाम मत मांडले. IIT परतून प्रस्तावित केल्यार ती प्रदूषण आणि सैमाचो नाश करतली, संवेदनशील जमीन नष्ट करतली.
फाटल्या कांय दशकां सावन गांवच्या हितांत हे वातावरण आनी पर्यावरण संवेदनशील जमीन वाटावपा खातीर गांवकारांनी खूब संघर्श केला आनी तांचे आदी नायलॉन 66 प्रकल्पा आड आंदोलन करून एक थळावो निलेश नायकूय आंदोलनांत शहीद जाल्लो अशें केरी नागरीक समितीच्या वांगड्यांनी पत्रकार परिशदेंतल्यान याद करून दिले. कळी दिल्यार की कांय घेवपाक जायना, पण एज्युकेशन सेंटर म्हणटा येता जाल्यारूय म्हणटा थंय त्रास जातले अशें तुमकां दिसता काय म्हणटा? आम्ही विचार करता असताना आम्ही एका दृष्टीन पळयतात की इंडस्ट्री म्हणना फुडें आमी एक पोल्युशन ह्या दृष्टीन पळयतात. पोल्युशन हे एकाच तरेचें ना, एअर पोल्युशन ना, पूण थंय जर फाल्यां सकाळी जर कॉन्क्रीट सुद्दां आयलें, जे जंगल नेचर कापून जर थंय कॉन्क्रीट जंगल जर आयलें जाल्यार आमी आतां सांगलां तें की सगळी थंय बायोडायवर्सिटी सगळी काबार जातली आनी थंय फक्त एक बिल्डींग येवपा ना, तांकां गरज आसती 12 लाख कितली 12 लाख आमची न्ही, तांकां गरज आसा IIT की 13 लाख म्हणटा, पण 12,32,000ची ही आसा म्हणजे थंय कितें येतलें? म्हणजे तो सगळो पठार आसता सगळो काबार जातलो. पोल्युशन हे एकाच तरेचें ना, आमी फक्त पळयत तें पोल्युशन ह्या दृश्टीन पळयतात. त्या भायर बाकीचे थंय खूब जाणांनी जागो घेतलेली आसा, थंय ते मेगा प्रोजेक्ट घालपाक सामकें तोंडां उगडून रावल्लें आसा. हाजे थंय भरपूर प्रमाणान थंय पोल्युशन जातलें. पोल्युशन म्हणटा फुडें आमी एकूच विचार करूं शकना आनी म्हाका तरी दिसता की आसाच बाकी कडेन ज्यो जागो आसा, जी इंडस्ट्रीज म्हणून जे पळय हे केल्ले आसा, नोटिफाय केल्ले आसा, त्या जाग्यांचेर तुमी व्हरता. प्रत्येक गांव हो डिस्टर्ब कित्याक करता? गांवपण म्हणून कितें तरी सांबाळपाक जाय. आमी जर महाराष्ट्रान वचत आयज प्रभाकर पोरे म्हणून एक सरपंच आसा, तेणें आपलो गांव डेव्हलप केल्लो आसा विदावट एनी टेकिंग एनी असो काम हो बरो जावं शकता. आमचो विचार तो आसा, गांवपण राखपाक जाय. आज मोठे मोठे सेलिब्रिटीज सिटीनी रावतात, आमच्या कुस्तार पयशे करतात आनी शेवटी फार्म हाऊस खंय तरी पठार घेवन थंय बांदतात. आनी आमकां जर देवाच्या दयेन जर आमकां येदो व्हडलो पठार आमकां फार्म हाऊसूच जर आमकां देवान दिल्ले आसा, ते आमी कित्याक मोकळें करचें? ते आंदोलन करता आसतना टोटल नॉन पॉलिटिकल गांवचे लोकांनी एकठांय येवन तें आंदोलन उबें केलें आनी तें सक्सेसफूल आंदोलन जालें इतल्याच खातीर की ते सगळे गोंयान जे SEZ येवपा आसले ते स्क्रॅच जाले त्या टायमार. आनी तेन्ना आमची ही केरी नागरीक कृती समिती स्थापन जाली ही 2007 आनी ती स्थापन जाल्या उपरांत आमची 80 जाणांची कमिटी आसली जी पूर्ण एक्टीव आनी फूल गोवाभर आमी हें आंदोलन वचून आमी केलें. सो तेज्या फाटलो उद्देश इतलोच आसलो की आमचो जो भुतकाम पठार आसा तो भुतकाम पठार हो राखून दवरपा फाटलो आमचो जो उद्देश आसा तो भुतकाम पठार कित्याक राखूंक जाय, थंय कित्याक कसलेच अरिश्ट येवंक जायना हें आमी सगळ्या गांवांत आमी सगळ्या लोकांक आमी कळोवन दिलें. साधारण तेका 2-3 आंदोलनां जे खंय म्हाका जाणटेले सांगच्या प्रमाणे त्या फर्स्ट आंदोलन केलें तें तेच्या राखण्यानी केलें त्या मिनेराच्या विरोध आनी मागीर नायलॉन 66 आनी आतां आमी SEZ म्हणटो आमी जिखलेले आसा. तर भावानो हेका 2 प्रकारचे व्हेरी इम्पॉर्टन्स आसा. कितें तर तो एक एग्रीकल्चरल आनी एनवायरमेंटा खातीर आनी दुसरो हो स्पिरिच्युअल लँड आसा. तुमकां खबर आसा की तो जो पठार आसा सादारण तो सरकारान एक्वायर केली 12,32,000 स्क्वेअर मिटर जमीन आनी ती वेगळ्या कारणां खातीर सरकाराक सुद्दां आंदोलन जाल्लो फाटीं घेवची पडली. खरें तर हो पठार जो आसा तो एनवायरमेंटा खातीर, इरिगेशना खातीर, मागीर डायवर्सिटी खातीर सायंटिफिकली हो व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा. तर कितें तर ही जो सरावंडींग तेच्या बरोबर सरावंडींग विलेजीस आसा तेका 5 विलेजी लागतात. जो बुटकाम मेन पठार आसा ते सरावंडींग 5 विलेजी आसा जेका केरी आसा म्हणजे आमच्या केरी भागांत पडटा तो. दुसरी आसा ती वेरें आसा, तिसरो वागुर्मे आसा, खांडेपार आसा, प्रियोळ आसा, अशे 5 गांवांनी सरावंडींग हो मदीं हो प्लेटो आसा. आनी ह्या प्लेटोक ज्या वयल्या प्लेटोन प्रचंड प्रमाणांत उदकाचे साठे आशिल्ल्या कारणान हांगासरले शेतां, भाटां आनी कुळागरां हांगासरलें उदक वयता आनी तेका लागून हांगा सरावंडींग एरिया जी हांगासर उदका खातीर येयल्ली आसा. तर आनी एक व्हेरी इम्पॉर्टंट म्हटल्यार की सरकारान खूब वेळा म्हटलां की ती बॅरन लँड आसा. तर बॅरन लँड ती केन्नाच नाशिल्ली. आतां ती जेन्ना बॅरन लँड करून उडयल्ली आसा ती जेन्ना डिस्ट्रक्शन जालें नायलॉना वेळार आनी पयर SEZ वेळार
थंय पयलीं पासून लोक शेत करता म्हणजे मरड रोयताले. मोठे थंय नाल्लाचे माडाचे भाट आशिल्ले ते आतां माड बोडके जावन सोंपले, 2-3 सुमार दिसतात. अशा प्रकारची जमीन आशिल्ली आनी ती लोकांनी आपली प्रोटेक्ट करपा खातीर ती सांबाळून दवरलेली. हो जो जमीन जो हडप करपाचो प्रकार जो चल्ला तो सरकारान बंद करचो आनी हो परत एकदा लोकांक तुमच्या विरोधात किंवा रोष करून घेवचो न्ही अशें आमचें म्हणणें आसा. आनी जर तुमचो विचार आसा तर ताबडतोब फाटीं घेवचो अशी आमची भुमिका आसा. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आणि सानिका नागवेकर. विरोधी पक्षाकडेन संबंधित आशिल्ल्या काही गटांची मतां काडून उडोवपा खातीर भाजपान जाणून बुजून एसआयआर तयार केल्ल्याचो दावो वास्को काँग्रेस फुडारी नंदादीप रावतान केला. राजकीय दबावाक लागून खंयचीच नावां वळेरेंतल्यान काडून उडोवची नात अशें आश्वासन दिवन तांणी सगळ्यांक काडून उडयल्यात. मतदारांची कागदपत्रां मेळोवपा खातीर आनी मतदार वळेरेंत तांची नावां परतून हाडपा खातीर एक व्हड प्रचाराची घोशणा केल्या. एसआयआर प्रोसेस म्हाका दिसता खंय तरी 2-2.5 म्हयने हो चालूच आसा आनी आतां ड्राफ्ट रोल येयल्लो आसा. जेन्ना एसआयआर स्टार्ट जालो, एसआयआर हो बरो प्रोसेस, फिल्टरेशन ऑफ वोट्स, हितूर आमकां क्लियरिटी आनी क्लॅरिफिकेशन बरें मेळटा. आमी हेड्स ऑफ म्हणटा हो प्रोसेस स्टार्ट केला म्हणून एसआयआर. पूण जेन्ना प्रोसेस स्टार्ट जालो 2 म्हयने ERO आनी AERO हे दोन कडेन हियरिंग्स जातालीं. म्हाका दिसता ERO आहा पळय तो जबाबदार आसता. नोटिसीस जेंका काडल्या पळय तेंची नांवां डिलीट जाल्यात. हांव मागतां डॉक्युमेंट्स आसून सुद्दां तेंची नांवां डिलीट केल्या. हितूर खंय तरी हो ERO आमी ऑलरेडी कंप्लेन आमच्या पार्टी प्रेसिडेंटान अमित पाटकर साहेबान कंप्लेन लॉन्च केल्या इलेक्शन कमिशनरा कडेन आमच्या EROचेर. तशेंच BLO जेन्ना डॉक्युमेंट सबमीट करता ERO कडेन, EROचें काम आसता ते इलेक्शन वोटराचें सबमीट म्हटल्यार तेका एनरोल करपाक रोलार. ऑब्जेक्शन आसा, हांव एग्रीड, ऑब्जेक्शन आसा म्हटल्यार तेणी काम केलें, आमी तें घेवन बसना. पूण जेन्ना तो मनीस सपोज सिद्धेशाचेर ऑब्जेक्शन हाडटा आनी तो आपले व्हरून डॉक्युमेंट्स BLO कडेन ERO कडेन दिता आनी ERO तो BLO कडेन दिता, BLO ERO कडेन दिता, तरी सुद्दां डिलीट जाता. डॉक्युमेंट्स दिवन तुजें नांव डिलीट कशें जाता? हितूर सारकें क्लॅरिफायड जाता की हितूर खंय तरी सर्टन फॅमिली, सर्टन वोटर खंय तरी टार्गेटेड जाता. वॉर्डान वेचून भारतीय जनता पार्टीचो आदलो प्रेसिडेंट, ब्लॉक प्रेसिडेंट, तेणी काल प्रेस घेवन सांगलें की आपल्या वॉर्डान सर्टन वोट्स टार्गेट केल्या. म्हाका दिसता तेंच्याच भितर टार्गेट करता म्हटल्यार हो खंय तरी एका खंयच्या तरी आमदाराच्या ऑफिसांतल्यान इन्स्ट्रक्शन येता आनी तो ERO तेजें आयकता. आनी हो फूल 11 लाख जे गोंयचे जनता 11 लाखांक चड 2-2.5 म्हयन्यान आमी काबार करपाक वता. येदो व्हडलो इम्पॉर्टंट स्टेप ह्यो जे सगळ्यांचो डेमोक्रेटीक एक रायट मेळटा लोकांचो, तो आमी 2-2.5 म्हयन्यान डिसायड करपाक शकना. सो ह्यो लॉंग प्रोसेस आसपाक जाय. हो 1 म्हयनो 1 म्हयन्यान तरी आतां फुडें व्हरपाकूच जाय. पूण नेक्स्ट टायम प्लॅन करतना 1-6 म्हयन्याचो तरी प्लॅन आसपाक जाय की बाबा सगळ्यांक एक रायट मेळपाचो, टायम मेळपाक जाय सबमीट करपाक. 21 तारखेक फायनल ड्राफ्ट रोल पब्लीश जाल्लो आसा आनी तो ड्राफ्ट रोल पब्लीश जाल्यार लोकांच्या मनान मातसो पॅनीक सिच्युएशन जाल्लें आसा. कित्याक वास्कोन 11,657 वोटर्स डिलीट जाल्लेले आसा. हितून अरावंड 4,657 लोकांक हियरींग काडलेल्यो, तितूंच्यो 2,485 लोक डिलीट हियरींग अटेंड करून डिलीट जाल्लेले आसा. हे लोकांनी एक जेन्युअन वोटर्स वास्कोचे जेंचे कडेन सगळे डॉक्युमेंट्स जेणे प्रोड्यूस केल्ले, हियरींग अटेंड केल्ले टायमार, पूण तरी पूण तेंचे खंय तरी तेंचे नांव इलेक्टोरल रोलाच्यान काडून उडयलेलें आसा. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर.
म्हापसा 5 ते 8 मार्च मजगती भव्य शिगमोत्सव उत्सवा खातीर तयारी करता। हो उत्सव 5 मार्चाक फोंड्या सुरू जातलो। उपरांत 6 मार्चाक कळंगूट, 7 मार्चाक पणजी, 8 मार्चाक म्हापसा आणि 18 मार्चाक पेडण्यां सोंपतलो। ह्या उत्सवात राज्यातल्या 19 केंद्रांनी रंगीत फ्लोट परेड जातली। आयोजकांनी पत्रकार परिशदेंतल्यान हे विशीं पुराय म्हायती दिल्या। ह्या 5 तारखेक पयलीं इनॉग्रेशन जातलें। इनॉग्रेशन जातकूच फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन जे ल्हान भुरग्यांचे वर्सा वर्स आमी घडोवन हाडटात ते आनी मागीर डान्स कॉम्पिटिशन जातलें पयलो दीस। त्या खातीर फॅन्सी ड्रेसाची जी नांवां जी आसा ती ऑन द स्पॉट टॅक्सी स्टँडार येवचे आनी दिवची। कॅटेगरी वायज एज लिमीट जी आसा वर्सा वर्स खबर आसा सगळ्यांक, हितून येवचे आनी तुमी ऑलरेडी नांवां दिवची पार्टिसिपंट्सांनी। मागीर 6 तारखेक शुक्रारा जे स्वराज्य गोमंतक यांच्यांनी मेळोन म्हापसा शिगमोत्सव कमिटी कडेन एक आकाश मिटी हे वसंत कानेटकर लिखीत ऐतिहासीक नाटक जे 7 वरांचेर टॅक्सी स्टँडार जातले। ह्या नाटकाक जो दुसरो दीस आवर्जून सगळ्यांनी येवचे, कारण दोगांनी मेळोन जे बरो एक शिवजयंतीच्या दिसा अभय नाटेकर तेजी टीम हेंच्यांनी मेळोन एक रिक्वेस्ट केल्लो की हे मर्ज करून एक जावचो, कित्याक तो एक दीस मेळटा आनी वर्सात तेंची रॅली आसता आनी मागीर थंय तेंचो लास्ट मेळावो आसता। त्या निमतान एक कितें तरी जावचें आनी शिगमोय येयल्लो आसा, दोनूय मेळोन जावचें म्हणून आमी एक रिक्वेस्ट एक्सेप्ट करून वांगडा एक म्हापशेकार म्हणून वांगडा मेळोन हे करचो एक हे म्हणून तेंचे कडल्यान एक आकाश मिटी हे नाटक येयल्लेलें आसा तो जातलो कार्यक्रम। मागीर 7 तारखेक जे आसा ते मुंबयचे सारेगमप श्री मराठी विजेता पार्श्वगायक विश्वजीत बोरवणकर हेचे संगीत रजनी हो कार्यक्रम 7 सुरू जातलो टॅक्सी स्टँडार। गेल्या वर्साय आमी सारेगमप फेम हाडलेलो, ह्या वर्साय आमी घेवन येतात। तशेंच आयतारा जो मेन दीस म्हापशेकारांचो 8 तारखेक 3:30 वाजता सुरवात आमी करतले, फ्लॅग ऑफ करतले आनी परेडीक सुरवात जातलो। शिगम्याचो लास्ट डे जो आवर्जून सगळेजाण म्हापशेकार येतात आनी सगळे म्हापशेचे लोक येतात। मेन हेतून सांगपाचें म्हटल्यार ह्या वर्सा आमी थोडे चेंजीस केल्लेले आसा, कारण टायम पिरियडा खातीर आमी पळयता वयता थंय टायमाचो सारको म्हणजे टायम लेट जाता, लोकूय बेगीन येतात आनी लेट वयचें पडटा। त्या खातीर आमी ह्या वर्सा म्हापशान सिंगल डे आसा आयतार, सो आमी एक ठरयलेलें आसा की फाल्यांच्यान 25 तारखेच्यान आमी फॉर्मां आवट करतले। 25 तारीख ते 5 पर्यंत 5 मार्च म्हणजे 25 फेब्रुवारी ते 5 मार्च हो टायम आसतलो फॉर्मां घेवपाक आनी रिटर्न दिवपाक। 5 तारीख पर्यंत आमकां रिटर्न येवपाक जाय फॉर्मां। 3 जाग्यार आमी फॉर्मां दवरतले। एक म्हणजे अलंकार थिएटरा कडेन रमेश वायन स्टोर आसा तेंचे कडेन आसतली। तशेंच दुसरे GB टेक्सटायल्स शॉप नंबर 4 मार्केट नियर गणपतीचो पुस्ता दरवटो आमी म्हणटात म्हापशेचो, थंय बाबा गोंडळकर आसा तेच्या शॉपा कडेन आसतले। आनी तिसरे मोहन काणेकर बिल्डींग हेंच्या शॉपांचेर फॉर्मां उपलब्ध आसतली। रोमटा मेळ जे आहा तांकां स्पेशली सांगता, कारण लेट जाता म्हणून हो एक कितें तरी उपक्रम आमी करपाचो ठरयल्लो आसा। आनी लास्ट मागीर कितें जाता, प्रेशर येता, कोणाकोणाचे फोन येता आनी ग्रूप घे म्हणून सांगता, पण आमकांय बरें दिसना ग्रूप पावप आनी तांकां भायर मारप, कारण कलाकार हे रस्त्यार देंवता आपली कला सादर करपाक, तांकां खंय तरी दुखोवपाक आमकांय बरें दिसना। सो आमी विचार केलो की पयलींच कितें तरी टर्म्स एंड कंडिशन घालचे जेणे करून कोणाकूच त्रास जावचे ना। सो फाल्यांच्यान 25 तारखेच्यान ह्या 3 जाग्याचेर फॉर्मां आवट जातली। 25 ते 5 मार्च पर्यंत आमकां भरून दिवपाक जाय आनी मागीर 6 तारखेक ऑनलायन ड्रॉ जातलो, तेंचो ग्रूप करून एक ऑनलायन ड्रॉ आमी काडटले आनी तेचे वरसून तुमकां नंबर जे मेळटले तेतून सुरवात जातली। सो 4 स्टार्ट जातलो आमचो सारको 3:30 फ्लॅग ऑफ करून 4 सुरू जातलो। सो जे जर समजा 10 येयले किंवा 12 ग्रूप येयले जाल्यार नंबर वायज तुमकां ऑलरेडी लॉट्स तुमचे मेळटले ऑनलायन। आनी जर पावोंक ना त्या टायमार पयलो ग्रूप गेलो आनी दुसरो ग्रूप पावोंक ना किंवा तिसरो ग्रूप पावोंक ना जाल्यार आमी चवथ्याक डायरेक्ट चान्स दितलो। आनी मुद्दाम एक कळकळीची विनंती करता, कोणाचोच प्रेशर हाडचो न्हू, खंयचीच आमची फूल कमिटी खंयचोच पॉलिटिकल प्रेशर किंवा खंयचो प्रेशर घेवचें ना, कारण प्रत्येकाने टायमार येवपाक जाय। त्या खातीर आमी हे कितें तरी योजना परत ह्या वर्सा काडलेली आसा। ह्या वर्सा म्हापसा शिगमोत्सवाक बऱ्या तरेन प्रतिसाद मेळटलो अशें म्हाका दिसता, कित्याक की आयतारा हो एकूच शिगमो म्हापशा आसा आनी खंयसरूच ना, तेन्ना म्हाका दिसता की सगळे चडशे फ्लोट जे गोंयान आसा ते म्हापशान हजर रावतले, तशेंच रोमटा मेळाचे हजर रावतले। म्हाका दिसता ह्या वर्सा आमकां भरघोस प्रतिसाद मेळटलो, कालच्या वर्साय आमकां बरो प्रतिसाद मेळ्ळो। तशेंच हांव मागता सगळे फ्लोट आनी सगळे रोमटा मेळ जे गोंयान आसा तेंच्यांनी म्हापशा स्पर्धेक सहभागी जावचे। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर।